Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong, they are weak but he is strong. Yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. Jesus loves me, he will stay close beside me all the way. He's prepared a home for me, and someday his face I'll see. Yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. जुवांवाचें शुभ वर्तमान. जेजू उलयतालो तें आयकून कांय जाणांनी म्हणलें, खरेंच हो एक प्रवादी. दुसऱ्यांनी म्हणलें, होच तो क्रिस्त. पूण हेरांनी म्हणलें, क्रिस्त गलिल्यांतलो येवंक शकता. क्रिस्त दाविदाचे सोस्तींतलो आनी दाविदाच्या बेथलेहेम नगरांतलो येतलो म्हूण पवित्र पुस्तक सांगिना. अशी ताचे विशीं लोकां मदें फूट पडली. कांय जाण ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेच ताचेर हात घालूंक ना. तेन्ना चौकीदार, मुखेल याजकां आनी फारिजेवां चडशीं परतून गेले. हांणी तांकां म्हणलें, तुमी ताका कित्याक धरून हाडूंक ना? चौकीदारांनी म्हणलें, हो मनीस उलयता ते भाशेन कदींच कोण उलोवंक ना. फारिजेवांनी तांकां जबाब दिलो, तुमी फसवल्यात कितें? वडिलांतल्या आनी फारिजेवांतल्या कोणे तरी ताचेर बावाट दवरलेलो म्हूण आसा. पूण ही जात शास्त्रांची वळख नासलोली, शिराप पडलोली. तांचे मदल्या एकल्यान जेजूशी आदीं आयिल्लो त्या निकोदेमान तांकां म्हणलें, एका मनशाचे पयले आयकल्या बगर आनी तो कितें करता ताची वळख घेतल्या शिवाय आमचें शास्त्र ताची मनसुबी करता जायत? ताणें म्हणलें, तूंय बी गलिलेकार कितें? चवकशी करून पळय आनी एकलोय प्रवादी गलिल्यांतलो उपजता म्हूण तुका कळोन येतलें. ते आपल्या घरा परतले. देवाचें उतर हें.